स्टार्ट. ओके. सगळ्यांक येवकार. आयज जी प्रेस कॉन्फरन्स आसा तेच्या वांगडा आमच्या वांगडा आसा आमचो RGP MLA विरेश बोरकर. काल सगळ्यांनी एक मिडिया बायट पयली कन्नड महासंघाचो जो प्रेसिडेंट आसा मेती म्हणून तेची आनी सगळे गोंयभरच्यान रिएक्शन्स येवपाक लागले, प्रतिक्रिया येवपाक लागले, कमेंट्स येवपाक लागले. आनी काल एक गोंयकारांक सगळ्यांक एक मेसेज ही कन्नड महासंघान दिल्ली आसा. एक वॉर्निंग सायन आनी एक वॉर्निंग गोंयकारांक काल एक शिटकावणी एक पडलेली आसा ह्या कन्नड महासंघा कडल्यान. काल जेन्ना तेणी एक बायट दिली तातूंत तो व्हिडिओ जो चड व्हायरल जाला भितर खुबशे गजाली तो उलयलो. पयलीं तो म्हणपाक लागलो की आमी तांकां घाटी घाटी कित्याक म्हणटा काय म्हणून. ताका सांगपाक सोदता आमी जेन्ना ल्हान आसले तेन्ना आमच्या गांवांत आमच्या घरा जेन्ना आमचे गांवांत लोक शेतां करताले तेन्ना कर्नाटकाच्यान लेबर येताले, आमगेरूय लेबर येताले कर्नाटकाच्यान. 8 दीस 10 दीस ते रावताले गांवांत, सगळ्यांची कामां करताले आनी परते आपल्या गांवांक वयताले. म्हाका आजून उगडास आसा आमगेर 2 लेबर एक कितलीं वर्सां येयल्ले. एकट्याचें नांव आसलें हनुमान आनी एक बसप्पा म्हणून. दोगूय जाण कितलीं वर्सां आमच्या गांवांत येताले आनी काम करताले. आमी केन्ना तांकां घाटी म्हणूंक ना आनी घाटिया भाशेन तांकां केन्ना ट्रिटूय करूंक ना, केन्ना तांकां मायग्रंट म्हणून ट्रीट करूंक ना. ते आमच्या घरान रावताले, तांकां भायर आमी जेवण दिताले, सुशेगाद ते न्हिदताले, काम करताले. 10 दीस 10-15 दीस जाले की आपल्या गांवांक परत वयताले. मागीर सुरू जाले आमच्या गांवांत पत्रे, बाटले, प्लास्टीक व्हरपाक कोण येवपाक लागले. आनी गांवांत येताना पयलींच कळटालें की व्हडल्यान ते बोळ मारीत येताले. पत्रे व्हरता, बाटल्यो व्हरता, प्लास्टीक व्हरता करून ते येताले, प्लास्टीक बिस्टीक व्हरताले आनी करताले. तेन्नाय तांकां कोणें वायट ट्रिटमेंट दिवंक ना, नाल्यार घाटी म्हणूंक ना. मागीर जेन्ना हेच पत्रे व्हरपाक येवपी लोक जेन्ना लोकांचे चोरयो करपाक लागले, घरान कोण ना ते पळोवन क्रायम्स करपाक लागले, जेन्ना हेच लोकांनी बिचा वयले धंदे कॅप्चर करून इल्लिगलिटीज करपाक लागले, तेन्ना लोकांक ते फील जावपाक लागले, गोंयकारांक ते फील जावपाक लागले की हे खंय तरी गोंयच्या आयडेंटिटीचेर आयज हो घात जायत आसा. आनी आमचे जाणटे एक गजाल म्हणटात की घाटा वयल्यान येयले की ते घाटी आसताल्यान तो वर्ड आमी केन्ना वायट हेतून यूज करूंक नासलो. जर करताले सुद्दां जाणटेले वायट हेतून तो हेट्रेड नासली ताका. ही हेट्रेड केन्ना निर्माण जाली जेन्ना हे कर्नाटकाच्यान घाटा वयल्यान येवन गोंय आपल्या बापायचे कशें वागपाक लागले, गोंयच्या आयडेंटिटीचेर वार करपाक लागले, गोंयचे धंदे घेवपाक लागले, इल्लिगलिटीज एक्टिविटीज करपाक लागले, क्रायम्स करपाक लागले, तेन्ना हो वर्ड आनी चड यूज जावपाक लागलो. सो हितून खंयसरूच वायट हें नासलें की घाटी म्हटल्यार कितें तरी वायट हें आजून ना, पूण तेंच्या कर्मांक लागून, तेंच्या जी ती कामां करतात
इल्लिगलिटीज करतात, क्रायम्स करता, तेका लागून तेंकांच तो वर्ड वायट दिसपाक लागला. आयज तेंकांच तो फील जाता, कित्याक तेंचेच लोक आयज इल्लिगल एक्टिविटीजान आसा, क्रायमान आहा म्हणून तेंच्या आयज पोटान दुखता आनी तेंकां तो वर्ड लागता. घाटी म्हटल्यार तेंकां लागता. हेच्या पयलीं केन्ना लागोंक नासलें, पूण आतां तेंकां तो लागपाक लागला. आतां काल जेन्ना प्रेस कॉन्फरन्स जाली तेन्ना तो म्हणपाक लागलो की आमी कितें कोणाचें चोरलां, आमी कितें क्रायम केला काय म्हणून. तुमी फाटल्यान स्क्रिनीचेर आतां पळोवपाक शकता की हे जे कन्नड महासंघाचे जे मनीस आसात, म्हणजे तेंचे कम्युनिटीचे आनी जे कर्नाटकाच्यान स्पेशली येतात, तुमी पळयता आतां हो नाताळ पार्टीला गेलेल्या विद्यार्थिनीवर बलात्कार, नाव कितें, पणजी पोलिसांनी अटक केलेला संशयित चंद्रशेखर लमाणी. तो म्हणटा लमाणी म्हणटा, आमकां घाटी म्हणटा, तुमी आमकां हें कित्याक करता म्हणटा. तेजें रिजन आसा. गोंयान येवन हांगा हे पळय आतां क्रिसमस पार्टेक गेल्ले स्टुडंटाचेर रेप करपी कोण, चंद्रशेखर लमाणी. मागीर नेक्स्ट, कर्नाटका मॅन नॅब वीथ ड्रग्स एट आसगांव, अंजुना पुलीस एरेस्ट संतोष सन ऑफ नेमप्पा लमानी. हो कोण, परतो एक लमाणी. मागीर नेक्स्ट, वन आकाश लमानी फ्रॉम बागा बुक फॉर सेक्शुअल असॉल्ट ऑन मायनर एट बेनावली सिन्स 2021. मागीर वेर्ना पुलीस एरेस्टेड लक्ष्मण लमानी एज 33 रेजिडंट ऑफ जुवारी नगर. ह्या मेथीचो भाव नाल सोयरो कोण तरी आसतलो तो लक्ष्मण लमानी, जुवारी नगर फॉर सेक्शुअली असॉल्टिंग अ मायनर गर्ल. मागीर रेप केस रजिस्टर्ड एट कोलवा पुलीस स्टेशन, कोलवा पुलीस बुक आकाश लमानी बागा रेजिडंट अंडर IPC पोस्को एंड गोवा चिल्ड्रन एक्ट. मागीर मेर्शेज मॅन एरेस्टेड फॉर रेप, ओल्ड गोवा पुलीस एरेस्ट रवी लमाणी रेजिडंट ऑफ मेर्शेज फॉर रेपिंग अ वुमन. मागीर मायनर सेक्शुअली असॉल्टेड वन एरेस्टेड कुर्चोरेम पुलीस एरेस्ट गणेश लमाणी रेजिडंट ऑफ पेडमोळ शिरवय केपें फॉर सेक्शुअली असॉल्टिंग अ मायनर गर्ल. मागीर टॅटू बिजनेस क्लॅश टर्न्स वायलेंट, टॅटू बिजनेस डिस्प्यूट टर्न्स वायलेंट कलंगूट अरुण लमानी एलेज स्लॅब आकाश लमानी लमाणे भितर जोगड्यो. मागीर 3 बुक फॉर थेफ्ट इन पोरवरी एरेस्ट FIR लक्ष्मी लमानी नागेश चव्हाण आनी शेंकप्पा लमाणी बोथ नेटिव्ह ऑफ कर्नाटका. ओके. आनी आतां तुमी हे पळोवपाक शकता, हे फाटल्यान हे बिचाचेर कशे हे मसाज करता ती. हो सामको वायरल फोटो. हे मेथीची सगळीं सोयऱ्यां भयणी आनी कोण कोण आसतले तेचे. सो ही सगळीं हांगा जो ट्युरिस्ट येयला भायल्यान तेका गोंयच्या कल्चराचे एक एक्सपिरियन्स दिता तांकां घेवपाक. एज पर आमचो ट्युरिजम मिनिस्टर वर्ल्ड क्लास ट्युरिजम हांगा चल्ला आनी अशी मसाज करता. आनी हांकां आमचो BJPचो जो सरकार आसा, गोंयचो सरकार आसा, हाका वर्ल्ड क्लास ट्युरिजम म्हणटा. आनी हें वर्ल्ड क्लास ट्युरिजम आजून बिचाचेर चल्लेलें आहा. मागीर नेक्स्ट तुमी पळयता, गोवा पुलीस एरेस्ट 2 कर्नाटका मॅन फॉर डपिंग जॉब सीकर्स. नशीर अहमद तिगाडी ऑफ बेलगावी एंड मोहम्मद हाजी ऑफ विजापूर हॅव बीन अरेस्टेड. मागीर CM म्हणटा, कर्नाटका मॅन अरेस्टेड फॉर डबल मर्डर, गोवा CM ब्लेम्स क्रायम्स ऑन मायग्रंट्स. आतां हें सगळें आसा. आतां लास्ट आमचो पोस्टर जो आसा, लास्ट आमचो स्लायड आसा, तितून कितें ती मेसेज क्लियर कट आमी तांकां दिल्लेली आसा. आयज तुमी म्हणटा की क्रायम करिना आमी, जाल्यार ह्या लमाणीक कोण हो जो मेथी आसा तेका तुमचे लमाणी कितें क्रायम करता ते थोडेच दाखयला. अशे हजारांनी आसा. लास्ट 20 वर्सांक हजारांनी क्रायम आसा, जितून तुमचे लमाणी, चव्हाण, राठोड हे सगळे जे इनवॉल्व आसात. तूं आमकां आतां संविधानाचे गजाली करता की संविधानान आमकां रायट दिला म्हणून. संविधानान कोणाचेर रेप करपाक रायट दिवंक ना. मायनरांक
सेक्शुअली एसॉल्ट करपाक रायट दिवंक ना. आमच्या संविधानान दुसऱ्या राज्याचे कॉमन लँड जे कोमदाद जागे आसा ते चोरपाक रायट दिवंक ना. आमच्या संविधानान ड्युअल वोटींग कार्ड करपाचो रायट दिवंक ना. आमच्या संविधानान अंडर आर्टिकल 29 आमकां आमची संस्कृती, आमची लँग्वेज, आमची भाशा आनी आमची स्क्रिप्ट हे राखपाक, हे वाचोवपाक, हे प्रिजर्व आनी प्रोटेक्ट करपाक आमकां रायट दिला. आनी आयज तुमी गोंया येता, कन्नड प्रमोट करता, कन्नड भवन घालपाक सोदतात, कन्नड महोत्सव करता, कन्नड कल्चरल प्रोग्राम करता, कर्नाटका राज्योत्सव तुमी मनयता आनी आमच्या आयडेंटिटीचेर तुमी आयज वार करता, आघात करता, जे असंविधानीक आसा, अनकॉन्स्टिट्युशनल आसा. एक ल्हानशें राज्य जेची आयडेंटिटी आख्खे गोंयानूच न्हू तर जगभर प्रसिद्ध आसा आनी जेका लागून लोक गोंयान येताले, आयज तेजी पाड कोणी घातली? तुमी घातल्या. आनी आयज तुमी आमकां संविधान शिकयता की आमीच तुमकां संविधानान रायट दिला म्हणून. संविधानान रायट दिला दुसऱ्या राज्यान वचपाक, लिगल काम करपाक, लिगली रावपाक आनी दुसऱ्या राज्यान जे वयता थंयचो कायदो, थंयची संस्कृती, थंयचो कल्चर, थंयच्या लोकांक, थंयच्या लँग्वेजीक रिस्पेक्ट करपाक. तुमी हेतूंतलें कांयच करिना. तुमी जर कितें आयज करपाक येयला जाल्यार गोंय कॅप्चर करपाक येयला. हें आमी 2017च्यान सांगता आनी तेन्ना तुमकां घाटी म्हणटाले म्हणून आमचेच गोंयकार आमचेर चाळावताले. आयज ह्या गोंयकारांक कळपाक बरें की हेंचे मनान कितें. आमी 2017 सांगलेलें, आतां सांगना. हें आमकां कांय नवीन ना. काल तो उलयला तें आमकां लागून नवीन ना. आयज ही प्रेस कॉन्फरन्स घेता स्पेशली गोंयकारांक लागून, की गोंयकारांक कळपाक जाय की हेंची दादागिरी आयज खंय पावल्ली आसा आनी तेंच्या मनान कितें आसा तें आनी तेंचें फुडलें विजन कितें आसा तें आनी तेंचो टार्गेट कितें आसा तो हे गोंयकारांक कळपाक जाय. आनी हेकाच लागून आयज आरजी फॉर्म जाली. आयज रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो जल्म जालो जाल्यार हेच कारणाक लागून जालो, कित्याक आमकां दिसलें की हे आयज भायल्यान येता ते आमचें गोंय काबीज करपाक, गोंय कॅप्चर करपाक, गोंय कॉन्कर करपाक नेटान काम करीत आसा आनी तेका सगळे पॉलिटिकल पार्टी तेंकां सपोर्ट करता, प्रमोट करता, प्रोटेक्ट करता. आनी तेका लागून रेव्होल्युशनरी गोवन्साक बहुत जन्म घेवचो पडलो, फॉर्म जावची पडली. तो आपले कपडे दाखयता, कपडे पळय म्हणटा आपले, तुजे कपडे, म्हाजे कपडे पळय म्हणटा. तुज्या जाणट्यांक विचार, जेन्ना ती येताली पत्रे व्हरपाक आनी बाटल्यो व्हरपाक पळय तेन्ना कसले कपडे घालून येताली पळय ते मातशे याद कर, विसरो नाका, रूट्स विसरो नाका तुजे. बिचाचेर पासून पयलीं भोंवताली पळय ती कसले कपडे घालून वयताली पळय ते विसरो नाका. तूं कपडे दाखोव नाका, तुजे कुर्ता दाखोव नाका ते. म्हणजे तुवें कपडे घातला आनी आमी घातला ते सेम म्हणटा आनी तूं आमकां सेम म्हणून ट्रीट करता. परत पूण तुज्या भशेन आमी जागे चोरूंक ना न्हू. तुज्या भशेन आमी तुजे लमाणी कोण रेप करता अशें रेप करूंक ना न्हू आमी. आमी धाकट्या चेडवांक, मायनर चेडवांक हांगा गोंयच्या सेक्शुअली एसॉल्ट करूंक ना. तुमी तुमचे डाग लिपोवपाक, तुमचे हे वायट कृत्य, क्रायम लिपोवपाक धवे धवे कपडे घातला, धवे धवे कुर्ता घातला. म्हणजे आमी क्लीन. आनी हे दाखोवन तुमी तुमचे सगळे क्रायम्स लिपोवपाक सोदता आनी लिपयता आनी प्रेजेंट करता तुमकां तुमी बरें म्हणून. आनी तूं सांगता तुका म्हाजें नांव घेवपाक सो लज दिसता. घेवच नाका. तुज्या असल्या फालतू मनशाच्या तोंडान म्हाजें नांवूच नाका प्लीज. लायकी ना तुजी. तुका हेच्याय पयलीं आमी सांगलेलें, जर कापासदाद आसा जाल्यार जुवारी नगर इल्लिगल आमचे जागे एन्क्रोच केला ते आमकां दिया आनी घरा चला म्हणून. इल्लिगल धंदे जे करतात पळय ते बंद करा आनी घरा चला. आमच्या गोंयकारांचे जागे चोरला ते दिया आनी घरा चला म्हणून. तेन्ना आमी तुमकां रिस्पेक्ट करपाक शकताले. आतां ना. हो रिस्पेक्ट तुमी घाणयल्लो आसा. तूं सांगता म्हाजी कुंडली घेवन बसलेले आसा म्हणून लोक भरपूरशे. कोण बसला? मावीन बसला, दाजी साळकार बसला,
कोण बसला? CM बसला. कोण बसला कुंडली घेऊन? काढ मर ती कुंडली कापासता जाल्यार. आनी तूं सांगता आमी आजून मेरेन ओगी आसा म्हणून. म्हणजे कितें म्हणपाक सोदता? तूं वॉर्निंग दिवपाक सोदता आमकां? ओगी आसा म्हणल्यार रिजन हें कितें? तुजें मिनींग कितें? ह्या मेथीक विचारता हांव, मिनींग कितें? आमी आजून मेरेन ओगी आसा म्हणजे कितें करपाक सोदता तुमी? आनी कितें करपाचें आहा तुमकां? आनी कितें करतले तुमी? ही वॉर्निंग तूं म्हाका दिना, ही वॉर्निंग सगळे गोंयकारांक तूं दिता की आमच्या कडेन दादागिरी तुमी करपाची ना, आमकां घाटी तुमी म्हणपाचें ना आनी आमच्या वाटेक तुमी येवपाचें ना. ही वॉर्निंग तूं म्हाका दिना, ही वॉर्निंग तूं सगळे गोंयकारांक दिता. तुज्या कन्नड लोकांक थंयसर घेवन बसोवन एकठांय करून तूं वॉर्निंग दिता गोंयकारांक की आमी आजून मेरेन ओगी आसा आनी फुडें ओगी बसपाचें ना म्हणून. थोडे दीस उरला ह्या सरकाराचे 1.5 वर्स. तुमची आपुरबाय करपी सरकार 1.5 वर्सान वचपाचो आहा. 1.5 वर्सान RG सरकारान येवपाची आहा. तेन्ना ना तुमकां तुमचे साठले पोटले घेवन घरात ट्रेनीन बसोन येता, एसटीन बसोन धाडिना न्हू. तूं नांव घेवं नाका आमचें. खुबशीं उतरां येता तोंडान, फिल्टर घालचो पडटा, कंट्रोल हाडचो पडटा जिवेर. पूण रगत बॉयल जाता भितरल्यान आनी हेका लागून ही RG जाल्ली. बॉयल जाता लिटरली. आनी जर खंयच्या गोंयकाराचें जर जायना बॉयल जाल्यार तेणी आपणाक गोंयकार तरी म्हणपाचो न्हू. आमकां तरी दिसता हें इतली मदानगिरी, इतली दादागिरी हें जर आयकून जर खंयच्या गोंयकाराचें रक्त जर सळसळेना न्हू जाल्यार तेणी आपणाक गोंयकार म्हणपाचो ना. त्यांनी ह्या कन्नड महासंघाक वचून जॉयन जावपाक, जशे BJPचे भरपूरशे कार्यकर्ते जॉयन जाल्ले आसा, भरपूरशे लिडर जॉयन जाल्ल्या, तशें जॉयन जावपाक तेंच्या वांगडा आनी कर्नाटका राज्योत्सव मनोवपाचो आनी कन्नड कल्चराक वचोन थंय नाचपाचें. तूं सांगता आमी बारीक लोकांक टार्गेट करता म्हणून. तुमी बारीक उरलेले ना. आमचो अस्नोडे एकटो आसा शिरसय नुस्तेकार, बारीक नुस्तेकार म्हणून आमी ताका थियेच्यान धांवडून घातलो, शिरसय गेलो. आयज 3 माळ्याचें घर बांदलां. आमच्या कडेन पासून स्वताचें घर ना पूण तेणें 3 माळ्याचें घर बांदलां. तुमी बारीक उरोवंक ना. भाजयेकारांनी बिचोले रेस्टॉरंटां घातलीं. तुमी ट्रकांचेर क्लिनर आनी ड्रायव्हर म्हणून येयल्ले, स्वताचे व्हडले व्हडले ट्रक्स आहा तुमच्या कडेन, व्हडले व्हडले गुड्स कॅरियर आहा तुमच्या कडेन. तुमी शेवाळे आनी पोकलीन चलोवपाक येयल्ले, JCB चलोवपाक येयल्ले. आयज तुमी स्वताचे JCB घेवन गोंयकारांचो धंदो तुमी मारतात. बिचाचेर तुमी कामाक येयल्ले, आयज स्वताची रेस्टॉरंटां, लॉजां, टॅटू, कपड्यांची शॉपां सगळें तुमी घातलेलें आसा. कोण तुमी गरीब उरलेले ना. तुमी न्यू गरीब तुमच्या सोयऱ्यांक हाडटात गोंयान आनी ज्या झोपडपट्टेन तुमी रावताले ते झोपडपट्टे तांकां दिता आनी तुमी बंगल्यांनी आनी फ्लॅटांनी रावतात. आनी तांकां हांगा हाडटात, तांकां श्रीमंत करतात, तांकां हाडटात, फुडलो लॉट हाडटा. आनी हेंच चल्ललें आहा. तुमी गरीब कोण उरलेले ना. तूं सांगता नॉर्थ इंडियन येतात तांकां आमी टार्गेट करिना. तूं झेमेन आहा काय कितें आहा म्हाका खबर ना पूण तूं पळयना दिसता रेव्होल्युशनरी गोन्स कितें करता तें. आनी तूं सांगता आमच्या पांयां पडटा म्हणून आमी नॉर्थ इंडियनाच्या अगेन्स्ट उलयल्यार पड पांयां. यो तुका दाखयता आमचे कितले कंप्लेन आहा ते. तूं पांयां पड. तुजी लायकीच ती गोंयकारांच्या पांयांत पडपाय तुमी. आमी तुमकां माथ्यार बसयले, तुमी पात्राम पात्राम करून आमचेर तकलेर बसल्यात तुमी. आयज पात्राम पात्राम करून आमी गोंयकार हॅपी जाले. कोण तरी आपणाक पात्रांव म्हणटा म्हणून ते पात्रांव म्हणटाले, आमी आमची कॉलर टायट केली आनी आयज तुमी पात्रांव जाले. आनी हो कल्चरल जिनोसायड जावपाक आमचे गोंयकार रिस्पॉन्सिबल आसा, आमचे पॉलिटिकल सिस्टम रिस्पॉन्सिबल आहा. आमच्या गोंयकाराचे काळी जे सॉफ्ट ते सगळ्यांक खबर आहा आनी तेचोच फायदो ह्या मायग्रंटांनी घेतलो आनी तेच ते घेत रावले.
तूं सांगता व्हडलो व्हडलो जागो तेंच्यांनी घेतलो, व्हडलो जागो घेतलो, व्हडलो जागो घेतलो. ह्या व्हडल्या सगळ्या कितल्याशाच जाग्यांचेर आमचे कंप्लेंट्स आसा. यो चॅक करून पांयां पड. तूं सांगलें मरे पांयां पडटा म्हणून, एक जर घातला तुवें आनी आमी तेंच्या फाटल्यान लागला जाल्यार यो. कितल्या दिल्लीकारांचेर आमी कंप्लेंट घातले. आमच्या विरेशान एक प्रोजेक्ट व्हडलो हाडिल्लो आसा, जे कितले प्रोजेक्ट सानंद्रेन हाडिल्ले आसा, आमी हाडिल्ले आसा, बंद केल्ले आसा. ते दाखयता पड पांयां. जर पडपाक जायना जाल्यार बेश्टी भाशणां करूं नाका. आनी तुमी बारीक उरलेले ना. तुमी आयज पंच जाले, तुमी आयज सरपंच जाले, तुमचे झेडपी आसा, तुमी आतां MLA जावपाक सोदता, तुमी CM जावपाक सोदता, सो तुमी बारीक उरलेले ना. बारीक लोक म्हणून लोकांक पिशान काडनाका. तूं कपडे दाखयता मरे तुजे. बारीक कसो जालो तर तूं? खंयच्या एंगलान बारीक जालो तूं? आनी येदी व्हडली सभा घेता, मिटींग घेता, आमदारांक, मिनिस्टरांक, चीफ मिनिस्टरांक नाचयतात मरे तुमी टोपयो घालून. बारीक कशे जाले तुमी? आमच्या कडेन जायना नाचोवपाक, गोंयकारा कडेन. फक्त आरजी बारीक लोकांक टार्गेट करता म्हटलें जालें. आयज लोकांनी लक्षांत दवरपाक जाय, हेच बारीक लोक बारीक म्हणून येयल्ले, पूण आयज बारीक उरूंक ना. हेंच्यांनी आयज पंचायती घेतलेले आसा, हेंच्यांनी व्हडले ग्रावंड बांदलेले आहा, हेंच्यांनी व्हडले बिल्डिंगे बांदलेले आहा, हेंच्यांनी सगळे धंदे कॅप्चर केल्ले आसा. फुडें एसेंब्ली कॅप्चर करतले तेन्ना कितें करतले तुमी? हेंच्या कडेन वयतले सर्टिफिकेट घेवपाक, सर म्हाजी रेजिडंट सर्टिफिकेट कर, सर म्हाका कॅरेक्टर सर्टिफिकेट दी म्हणून? विचार करा. ही तुमकां गजाल सादी दिसतली. आमी 2017 हेचेर विचार केलो आनी आरजी फॉर्म केल्ली. आमी ह्या सगळ्या गजालींचेर खूब डीप विचार केला आनी जे गजाली आमी सांगला, जे गजाली 2017च्यान आमी सांगता, ईच एंड एवरी गजाल आयज सारकी ट्रू जायत आसा, खरी जायत आसा. एक पासून गजाल फोटींग जाल्यार सांगपाची. तुमकां सांगलेले हे घाटी येवन तुमकां घरान येवन मारता, तुमच्या भुरग्यांची रेप करतलो, करता, तुमचे जॉब चोरतले, चोरता, धंदे चोरतले, चोरता. तुमकां फाल्यां पंच सरपंच जातले, जाले, फाल्यां MLA जातले, ते जातले. लक्षांत दवर. तुमी जर दोळे उगडिना तें जातले. हे खुबशे जाणांक फकाणां दिसता आसतली, लायटली घेतले. आयज आमच्या स्कुलांनी कितें जालें तो विचार करा. आयज आमची भुरगीं जेन्ना घरा येता तेन्ना हिंदी उलयता. हो कल्चरल जिनोसायड. आयज रेप करप, मर्डर करप म्हणजे गोंयकाराक पासून फकाणां दिसता. इतलो गोंयकार केन्नाच वायलंट नासलो, पूण आतां वायलंट जाला. कित्याक जाला? बिकॉज हो एक कल्चरल जिनोसायड गोंयच्या आमच्या आयडेंटिटीचेर आनी आमच्या संस्कृतीचेर पडत आसा. कित्याक तांकां रेप, मर्डर, मारप, चोरप, लुटप म्हणजे कांय न्हू. हे तेंचे डेलीचे खबऱ्यो, जे गोंयांत जाय नासले ते आयज गोंयांत जायत आसा. तो सांगता की आमी मुख्यमंत्री आमी करता, MLA आमी निवडटा, सरकार आमी निवडटा आनी ह्या फुडें आमी ZP निवडून हाडटले, सरपंच आमचो आसा, फुडलो सरकार आमी करतले. तो डायरेक्ट सांगता. आनी हांकां कोणें माथ्यार बसयला? ह्या सगळ्या पॉलिटिकल पार्ट्यांनी. आमी ह्या अलायन्साचे गजाली करूं, बट हे सगळे पॉलिटिकल पार्टी, ईच एंड एवरी पॉलिटिकल पार्टी इज रिस्पॉन्सिबल फॉर दीस मॅस. ईच एंड एवरी पॉलिटिकल पार्टी, जावं ती काँग्रेस, जावं ती MGP, जावं ती BJP, जावं ती गोवा फॉरवर्ड, ईच एंड एवरी पॉलिटिकल पार्टी ह्या मायग्रंटांच्या वोटाचेर जगता आनी आपलें राजकारण करता. आनी जर लोकांक दिसता आमी अलायन्स करपाक जाय एट द कॉस्ट ऑफ आवर आयडेंटिटी, पोगो सायडीक दवरून जर आमी राजकारण करपाक जाय जाल्यार आमकां राजकारण नाका. आमी नांवांक अलायन्स जावपाचें ना काँग्रेसी वांगडा, गोवा फॉरवर्डा वांगडा आनी कोणा वांगडा. आमी जर अलायन्स जातले जाल्यार पोगो वील बी द क्रायटेरिटी. पोगो इज द क्रायटेरिटी. ही प्रायोरिटी आसा. आयज जर पोगो ना जाल्यार गोंयकार ना, आनी पोगो ना जाल्यार आरजीचें राजकारण ना. ही क्लियर मेसेज सगळ्या पॉलिटिकल पार्ट्यांक दिता. आयज पोगो ना जाल्यार अलायन्स ना. कित्याक हे उदक आतां आसा पळय ते तकले वयर गेल्ले आसा, मरपाक पावल्ले आसा, सफोकेट जाता. गोंयकार प्रत्येक बाबतीन सफोकेट जाता आनी तांकां लागून आवाज जर आमी काडटा आनी आमकां जर लोक प्रेशर हाडटा की आमी अलायन्स जावपाक जाय, फक्त BJPक भायर मारपाक,
आनी अलायन्स करपाक जाय आनी सरकार करपाक जाय आनी परते ह्या घाटयांक व्हरून थंय खुर्चेर बसोवपाक जाय, सरपंच करपाक जाय, झेडपी करपाक जाय, हेंची इल्लीगल बस्ती रेग्युलरायज करपाक जाय, हें राजकारण आमकां मान्य ना आनी आमी तें करपाचें ना. सॉरी, तुमकां आमकां घरा बसोवपाक जाय, घरा बसया. प्रत्येक फावटी रेव्होल्युशनरी गोवन्साक प्रश्न, रेव्होल्युशनरी गोवन्साचेर डावट, रेव्होल्युशनरी गोवन्स डोनेशन मागताल तुमकां प्रॉब्लम जाता, घाटयांक घाटी म्हणटाल तुमकां प्रॉब्लम जाता, मायग्रंटांचे इल्लीगल धंदे बंद करताल तुमकां प्रॉब्लम जाता, तेंचे इल्लीगल वोटिंगेचेर उलयले तुमकां प्रॉब्लम जाता. हेच जर प्रॉब्लम तुमकां जाता जाल्यार लक्षांत दवरा, जितले तुमी रेव्होल्युशनरी गोवन्साक क्वेश्चन करतले, डावट करतले, तितलेच तुमी फोंडान पडटले. मार खावपाक रेडी राव ह्या घाटयां कडल्यान, मार खावपाक रेडी राव. हेंच्यांनी अजून स्टार्टूच करूंक ना, हें लक्षांत दवरा. परतें सांगता, हेंच्यांनी अजून आपलें काम जें आसा पळय तें स्टार्टूच करूंक ना. आयज ते शो ऑफ स्ट्रेंथ करता, जस्ट अ शो ऑफ स्ट्रेंथ. हें टेस्टिंग चल्लां, लक्षांत दवरा. आयज रिलिजियस फेस्टिवल जातात, तुमी पळयता रस्त्याचेर रिलिजियस फेस्टिवल जाता, रस्त्याचेर रॅलीज काडटात. कित्याक काडटात? प्रत्येक समाज आयज भायल्यान येता तो रस्त्याचेर आपले रॅलीज कित्याक काडटा? शेतांनी मंडप घालून आपले रिलिजियस फेस्टिवल कित्याक करता? तुमकां दिसत ते बेश्टे करता म्हणून, देवाक लागून म्हणून. ते देव बीन कांय ना. हे लक्षांत दवरा. ते आपली पावर दाखयता, गोंयकारांक आपली शक्ती दाखयता की आपूण कशे युनायटेड आसा आनी गोंयकार कशे आपल्याच गोंयान शेणला ते आयज आमच्या चीफ मिनिस्टराक, आमच्या पार्टीच्या तेंच्या प्रेजिडंटाक आनी कोणाक आपल्या प्रोग्रामांक आफयतात, तेंचे टोपयो घालून घेतात आनी तेंच्या वाटेन भाशण करपाक लायता. आनी आमचे गोंयकार गोंयान पट्टे घालतात आनी हेंच्या फाटल्यान नाचता. काल म्हाका थोडे बीजेपीच्या भुरग्यांचे फोन येयले, ते म्हणटा ना आमी कांय करपाक शकना, आमकांय वायट दिसता, पूण आमची पार्टी न्हू. वयतना पार्टी घेवन वयचे ना तुमी. पार्टी तुमकां पावपाची ना. तुमची भुरगींच फाल्यां उरपाची ना. तुमच्या चेडवाचेर जेन्ना रेप जातलो पळय, तुमच्या घरान येवन स्कुलाक वयतना, खेळपाक वयताना त्या ग्रावंडाचेर वयल्यान उखलून व्हरतले आनी रेप करतलो पळय, तेन्ना पार्टेचो गळ्यांतलो पट्टो उगडास येतलो तुमकां. लक्षांत दवरा. ही वोट बँक जी जाला पळय, जेन्ना तुमचे जॉब गेल्यात, आतां धंदे गेल्यात आनी सामकेच वयतले, तेन्ना तुमकां पार्टी पावपाच्यो ना. दामू नायक पावपाचो ना, सीएम प्रमोद सावंत पावपाचो ना, मोदी पावपाचो ना, ना राहुल गांधी पावचो ना, खडसे पावचो ना, कोण पावचो? हे प्लीज तकलेन घालात गोंयकारांनो. तो कितें सांगता? तो सांगता आमचे कितलेशेच कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमचे मतदार आसा म्हणटा तो. कितले? 2000, 4000, 5000, 10000, 15000, 25000. हय आसा. आमच्या थिवे कॉन्स्टिट्युएन्सीन 4000 मायग्रंट आसा. विर्याच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन 2000 मायग्रंट आसा. म्हापसा कॉन्स्टिट्युएन्सीन 12000 मायग्रंट आसा. फोंड्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन 12000 मायग्रंट आसा. मडगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन 13000 मायग्रंट आसा. कुट्टाळे कॉन्स्टिट्युएन्सीन 17000 मायग्रंट आसा. वास्को कॉन्स्टिट्युएन्सीन 15000 प्लस मायग्रंट आसा. मोर्मुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन सेम 15000 प्लस मायग्रंट आसा. आयज कुडचडे कॉन्स्टिट्युएन्सीन 7000 प्लस मायग्रंट आसा. सांखळे कॉन्स्टिट्युएन्सीन 6000 प्लस मायग्रंट आसा. वाळपय कॉन्स्टिट्युएन्सीन 8500 प्लस मायग्रंट आसा. विचार करा. आयज कित्याक उठतात आनी कोणाच्या खुस्ताचेर उठतात ते? आयज तांकां राजा कोणी केला? आमी गोंयकारांनी केला. आमचे पंच सरपंच बोडला भाड्याक, तांकां जाय थंय बसपाक दिता, आमकां फरक पडना. आमी काडपाक गेले, आमचो गोंयकार उबो जाता आनी सांगता ना तो आमी ताका दवरला म्हणून. आनी हेंच्याच चेडवांक व्हरून पळोवन व्हरतात ते. हेंचेच भावोजी आनी जावूय जातात ते. 50 रुपयाक लागून, 100 रुपयाक लागून आमी तांकां गिरायक घालता. जशे पोर्तुगीज गोंयान येयल्ले, जशे ब्रिटीश इंडियेन येयल्ले धंदो करपाक, आनी धंदो करून तेंच्यांनी देश आनी आमचे राज्य जशे कॉन्कर केले पळय, तशेंच धंदो हातीन घेवन आयज हे मायग्रंट आमचे राज्य हातीन घेवपाच्या फूल तयारीन आसात. 2027 नाल 2032 10+ मायग्रंट MLA ह्या एसेंब्लीन आसतले, जर आमी जागे जावंक ना जाल्यार. जर ह्याच बीजेपीक जर आमी वोट मारीत रावले, आनी जर काँग्रेस आनी बाकीचे पॉलिटिकल पार्टी जे ऑपोजिशन म्हणटा हे जर सुदरोंक ना,
हे जर परत मायग्रंटांच्या वोटाचेरूच जर रावले आनी आमकां जिखपाक मायग्रंटूच जाय हेच जर म्हणत रावले आमी काबार जातले. अजून मेरेन गोंयांत अशे 30 कॉन्स्टिट्युएन्सीज आहा ज्या जाग्याचेर गोंयकार मेजॉरिटी आसा, 27 तर आसात. आमी जर सगळ्या पॉलिटिकल पार्टीन ऑपोजिशनान डिसायड केले की आमी गोंयकारांचेच मताचेर जिखतले जाल्यार जिखपाक शकता. पूण गोंयकारांक युनायट आमकां करचें पडटलें. गोंयकारांनी विचार करचो पडटलो की आयज आमकां बीजेपी नाका हो आमचो मेन मुद्दो आसा काय मायग्रंटा पासून गोंय साल्वार करपाचें आनी आमची आयडेंटिटी साल्वार करपाची, आमचें आयडेंटिटी गोंयांत दवरपाचें, आमचें अस्तित्व दवरपाचें हें इम्पॉर्टंट आसा. हें लोकांनी विचार करपाक जाय. इट इज नॉट जस्ट बीजेपीक भायर मारलें म्हणून जावपाचें ना. आयज आमकां दुसरो पॉलिटिकल सिस्टम हाडटा तो घाटी फ्री सिस्टम आसपाक जाय, मायग्रंट फ्री आसपाक जाय, फॉर पोगो आसपाक जाय. आनी हो जर फॉर पोगो जर फुडलो सिस्टम ना जाल्यार गोंयकारांक कोणूच वाचोवपाक शकना. जे सेव गोवा गोंयकारपणाचे आनी कसले गजाली जर आमी करपाक लागले जाल्यार आमकां फोटींग आसतलें जर पोगो जायना जाल्यार. आमचे फक्त भाशणान पोगो आसतले हें लक्षांत दवरा. खुबश्या जाणांक बीजेपीची एलर्जी आसा. हय बीजेपी पाड घालतात पूण दॅट डजंट मीन की दुसरे पॉलिटिकल पार्टी कितें तरी दुदान धुला म्हणून. आयज जुवारीनगर कोणे हाडली, मोती डोंगर कोणे हाडले, म्हापसा बस्ती कोणे हाडले, कोणे हाडले सगळे बस्ती, कोणाच्या टायमाचेर येयले, खंयच्या रुलान येयले. आयज सगळ्या ऑपोजिशन पॉलिटिकल पार्टींनी विचार करपाची गरज आसा. सगळ्यांत इम्पॉर्टंट आनी मोस्ट इम्पॉर्टंट म्हणल्यार पोगो एक्सेप्ट करून गोंयकारांक लागून झगडपाची गरज आसा. नाजाल्यार फायदो ना सिस्टम चेंज जावन. फाल्यां आमी अलायन्स जातले, दुसरे पॉलिटिकल पार्टी म्हणटले आमी खंयच्या तरी लमाण्यांक काडून तिकेट दिता, खंयच्या यादवाक काडून तिकेट दिता, नाल्यार खंयच्या येल्लप्पाक काडून दिता, नाल्यार खंयच्या पटेलाक काडून दिता म्हणटले, खंयच्या चौधरीक काडून दितले म्हणटले. आतां तुमी पळयता चौधरी बिवधरी म्हणून खंयच्या पॉलिटिकल पार्टींचे ऑलरेडी यूथ विंग आनी कसले कसले विंग लिडर आसात. हे फुडें जर हेंकां जर आमी जर फाल्यां जर लिडर केले आनी त्या पॉलिटिकल पार्टींचे जर आमी एक्सेप्ट केले जाल्यार आमची आयडेंटिटी कितें उरतली आनी जेका लागून आमी झगडटा ते खंय उरतले. सो लोकांनी विचार करपाक जाय. सामको पांयां पडटा हांव तुमच्या कडेन सारको विचार करा. इट इज नॉट ओन्ली बीजेपी. आयज प्रत्येक पॉलिटिकल पार्टी बीजेपीन पाड घातलात आमी कांय बरें म्हणना पूण इट इज नॉट ओन्ली अबाउट बीजेपी. आयज आमची आयडेंटिटी लूज जाता बिकॉज ऑफ मायग्रंट इन्फ्लक्स. जावं ते मायग्रंट लेबर मायग्रंट येवन मागीर आमचे धंदे कॅप्चर करपी जावं, बिझनसमॅन जावं, ना जाल्यार मागीर ते हे दिल्लीकार येतात नाल्यार बिल्डर लॉबी येतात ते जावं. एवरी सिंगल मायग्रंट आयज काबार जाल्ली आसा कॅरिंग कॅपेसिटी. उदक ना गोंयकारांक, जागो ना गोंयकारांक. आयज पीस केली आमी जेन्ना तो डोर टू डोर करता, एवरी डे आमी डोर टू डोर करता. 7 सुमार आमच्या सिरसय तुका सांगता आमी ते डोर टू डोर करता थिवे कॉन्स्टिट्युएन्सीन. 7 सुमार लोक आपले गेटीक लॉक मारता. म्हणजे तेंच्या घरान पासून आमकां वचपाक मेळना. गेटीक लॉक मारता, भायल्या गेटीक कोणाक भिवन. आमच्याच गोंयांत दार उगडिना 7 जाल्या उपरांत लोक भियेता. CCTV आसा, कुत्रे आसा, गेट मारता भायल्यान आनी 2 गेटी. ही परिस्थिती आज गोंयची जाल्ली आसा. भियाता लोक लिटरली 7 जावन घर उगडपाक भियाता. ही परिस्थिती जर गोंयांत जाल्यार कोणाक लागून जाला? बिकॉज ऑफ मायग्रंट इन्फ्लक्स. ओन्ली रूट कॉज. आयज जर गोंय पाड पडले, व्हडले व्हडले इंटेलेक्च्युअल गजाली करतात, पॉलिटिकल डिबेट्स करतात, व्हडले गजाली इंटेलेक्च्युअल त्या डस्टबिनान घाला. सगळ्या इंटेलेक्च्युअलांक सांगता ते डस्टबिनान घाला गजाली आनी स्पीक ओन्ली ऑन मायग्रेशन. मायग्रंट इन्फ्लक्स जाल्यार तेचेर कापासतात करा. व्हडले व्हडले जाणटे व्हिडिओ काडटात. तुमचें सोंपलें लायफ. 80 वर्सां जालीं, 10 वर्सांनी उसळपाचे आहात तुमी आनी तुमी आमकां शिकयतात गोंयकारपण आनी गोंयचे गजाली. हांव म्हणटा कित्याक तुमी जेन्ना पोगो जाल्ले पळय, पोगोक टार्गेट केल्ल्यात तुमी. आयज तुमच्याच घरा येवन थंयसर कोण कोण येवन दादागिरी राज्य करता पळय, तो कल्चर कोणाचो? तो गोंयचो कल्चर न्हू, हो मायग्रंटांचो कल्चर. तुमकांच आयज भोगता ते. देव तुमकांय दाखयता. तुम्ही व्हडले इंटेलेक्च्युअल गजाली प्लीज करू नाका. ते बंद करा. आमची पाड आनी घालू नाका. आमच्या फ्युचराची पाड घालू नाका. पांयां पडटा. आमचें जालें, हांव 40 वर्सां जालो. आमची फुडलीं भुरगीं येवपाची आहा. ती अजून जन्माक येवंक ना कितले जाणांची. त्या भुरगीं फुडलीं जातलीं 20 वर्सांनी तांकां गोंयांत रावपाक मेळटलें, चलपाक मेळटलें, उलोवपाक मेळटलें, स्कुलान एडमिशन मेळटलें जाल्यार विचार करा प्लीज. आनी हे इंटेलेक्च्युअलांचे गजाली पॉलिटिकल डिबेट करता पळय, काँग्रेस ही हें तें आरजी काय ना, हें ना, हे गजाली आरजी काय ना म्हणटले पळय, फाल्यां तुमच्याच चेडवांक नातरांक उखलून व्हरतले घाटी पळय, तेन्ना आरजीची उगडास येतली. ह्या इंटेलेक्च्युअल लोकांक सांगता.
सो कॉल्ड इंटेलेक्च्युअल. कसले इंटेलेक्च्युअल? जर तुमकां सादें कळना रूट कॉज ऑफ गोवाच आयज फोंडान पडला जाल्यार रूट कॉज इज मायग्रेशन. आयज कोणाक लागून शेतां पुरयता, कोणाक लागून मायग्रेशन हें जाता, दोंगर आमचे कापता, कोणाक लागून मार्केट जाम जाता, कोणाक लागून क्रिमिनल एक्टिविटीज वागता, कोणाक लागून गोंय एज अनएम्प्लॉयड आसा, कोणाक लागून गोंयचे धंदे काबार जाला. विचार करा न्हू, विचार करा. ओन्ली रूट कॉज इज मायग्रंट गोंयान येयले भरले म्हणून, आनी दुसरो कांयच उपाय ना. हांकां बंद करा, इल्लिगल आहा तांकां घरा धाडा, इल्लिगल कोमदाद लँड एनक्रोच करा, डेमोलिश करा, हांकां घरा धाडा. गोंय विल बी सामकें मोस्ट पीसफूल स्टेट परती जातली. सगळ्यांक जॉब मेळटले, सगळ्यांक नोकऱ्यो मेळटले, सगळ्यांक धंदे करपाक मेळटले, दारां उगडी करपाक मेळटली, गेटीक लॉक मारपाचें पडपाचें ना, घरांत जाणटी सेफ आसतली, CCTV लावपाची गरज पडची ना. पूण आयज पडटा. गोंयकार भायर आसा, CCTV पळोवन आवयक पळयता बाबडी साल्वार आसा काय ना, जिती आसा काय ना, काय कोण येयलो. आयज घरान येता, आयज येतात हे पत्रे व्हरपाक येतात, प्लास्टीक घेवन येतात, सायकलीचेर येतात, गोंयचो गांवचो रावंड मारतना आमी तेंच्या कडेन घरान तांकां घेतात, तांकां उदक दितात, तेंच्या कडल्यान प्लास्टीक घेता, बालद्यो घेता, सारणी घेता, आनी कितें घेता. विचार करा, ते सर्वे करपाक येता तुमच्या गांवचो. आमी कितलेच जाणांक धरलेले आहा, तेंच्या भितर सुरयो चाकू पासून मेळ्ळल्या, कितल्या जाणांक पुलिशेन दिल्लेले आहा. आमी आतां बंद केला तें, कित्याक लोकांक जर जाय तेंच्या कडल्यान सुरयो खावल्लेले, तेंचे चेनी व्हडलेले, सरपळे येयल्ले, तेंची मंगळसुत्रां येयल्ली जाल्यार व्हरो न्ही. आमी आमच्या भुरग्यांनी कित्याक केसी घेवपाची, आमी कित्याक रिस्क घेवपाची. कोण तरी येता साईबाबाची गाडी घेवन रातची येतात, थंय बसतात, कोरास फडें बसता, टायट जातात, आनी आमी तांकां पयशे घालता. साईबाबा येयलो ना, नमस्कार करता. कोण तरी येता गाय घेवन येतात रिक्षेन, कोण साधवाचे कपडे घालता आनी येता घरान, आमी 500 रुपया दवरता. तो ब्लॅक मॅजीक करून दाखयता, उजवात फिरोवन दाखयता, आनी कितें विभुती काडून दाखयता. खूब गजाली आहा. गोंयकारांनी ह्या सगळ्या गजालींचेर विचार करपाची खूब म्हणजे खूब म्हटल्यार खूब गरज आसा. आयज हो सांगता आमी तुमचे भाव, आमी भाव जर म्हणटा जाल्यार हांव सिंपल विचारता गजाल तुका. तुमी आमचे कर्नाटकाच्यान गोंयान येवन लाखांनी स्क्वेअर मिटर जागो कॉन्कर केल्लो आसा, कॅप्चर केल्लो आसा, चोरलेलो आसा लिटरली. आमची म्हादय तुमी चोरलेली आहा. तुमी जागे चोरला, जॉब चोरला, धंदे चोरला, म्हादय चोरला, सगळें चोरले सगळें. आनी घाटी म्हटल्यार तुमकां राग येता, तुजेर तुमी आतां म्हाजेर केस घाल, हे घालपाचें आहा, केस घालपाचें आहा, घाटी म्हणटा म्हणून घाला. लोकांकूय कळो न्ही तुमची दादागिरी खंय पावल्या ती. आनी ह्या BJP आनी दुसऱ्या पॉलिटिकल पार्टीन हांकां खंय माथ्यार बसयला तें कळपाक जाय. आनी अशें धरूं नाका की आमी अलायन्स जातले, अलायन्स करतले म्हणून आमी जाय तें मान्य करतले म्हणून. ह्या मायग्रंटांचे इल्लिगल वोटींग दादागिरी, इल्लिगल तेंचे बसते आमी एक्सेप्ट करतले म्हणून ना. सॉरी, हेय दुसऱ्या पॉलिटिकल पार्टीक शिटकावणी दिता, हें आमी मान्य करपाचें ना. आनी फाल्यां जर गोंयकार आमकां म्हणटा BJPकूच उडोवपाक जाय म्हणून एलायन्स जाय जाल्यार ना, सॉरी. हो आमचो गोल न्हू. आमचो गोल आमच्या गोंयान गोंयकाराक आमचे हक्क दिवपाक, पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन बील पास करपाक. हे मायग्रंट जे इल्लिगल एक्टिविटीज करतात, क्रायम करतात, तांकां साटली पोटली घेवन तांकां घरा धाडपाचें आमचो हें आसा, एम आसा, ऑब्जेक्टीव आहा. आमचे जागे आमच्या गोंयकारांकूच मेळपाक जाय, आमचे नोकऱ्यो आमच्या गोंयकारांक मेळपाक जाय, आमचे कोमदाद लँड आमच्या गोंयकारांक मेळपाक जाय, आनी आमची आयडेंटिटी आनी आमची पीस आसा आनी आमचें जें नांव आसा गोंयचें तें आमकां परत हाडपाक जाय. दॅट इज आवर एम. आनी तें पॉलिटिकल सिस्टमान येवन आमी करपाक शकता. आनी ताका लागून लोकांनी विचार करपाक जाय की तुमी जे वोट मारतले ते कोणाक मारतले आनी कोणाक मारपाक जाय. हो जेन्ना आमकां सांगता आमी तुमचे भाव, जाल्यार हांव ताका इतलेंच सांगता, तुज्या कर्नाटकाचो जागो आसा 1,91,791 स्क्वेअर किलोमिटर, 1,91,791 स्क्वेअर किलोमिटर. आमचो आसा 3,702 स्क्वेअर मिटर. 52 टायम्स तुजो स्टेटीचो जागो व्हडलो आसा गोंयाकून. 52 टायम्स जर व्हडलो आसा. तुमी आमचो जागो आयज आडयला. आमच्या गोंयकारांक तुमी जागो दिया. तुमी भाव मरे, आमी भाव म्हणटा मरे तूं. आमच्या गोंयकार जे लँडलेस, होमलेस आसा पळय, जेंचो जागो तुमी आडयल्यात, चोरल्यात, तुमी आडयल्यात, चोरल्यात, ग्रॅब केल्यात. आयज तुमच्या सरकाराक सांगून आमकां थंयसर त्या पटीन तुमचे 52 टायम्स मोर आमकां जागो दिया. तुमी गोंयान आडयल्यात तेच्याहून 52 टायम्स रेशो धरीत जाल्यार, एरिया रेशो धरीत जाल्यार 52 टायम्स आमकां जागो जाय. दुसरें म्हटल्यार आमची म्हादय जी तुमी चोरतात आनी व्हरपाक सोदता, ती म्हादय आमची परत दिया. आसा ह्या मेथी कडेन ताकद, आसा ह्या मेथी कडेन हिम्मत. भाव म्हणटा मरे तूं, आनी तूं सांगता तुमी आमकां निवडून हाडटले म्हणून. तूं आनी तुजे इल्लिगल मायग्रंटांचे वोट ते मारा BJPक नाल्यार आनी कोणाक. आर्जीक नाका, क्लियर सांगता, आर्जीक नाका. आयज खूब बरे मायग्रंट गोंयान आसात,
शिकलेले आसा जे गोंयच्या जमनीक रिस्पेक्ट करता, आमी कितें काम करता तेका रिस्पेक्ट करता, गोंयच्या लॉक रिस्पेक्ट करता, गोंयच्या कल्चराक गोंयच्या संस्कृतीक रिस्पेक्ट करता, जेंकां आपली भुरगीं आपली फॅमिली सेफ उरलेली जाय, आनी तुमच्या असले वायलंट क्रिमिनल मायग्रंट हांगा तांकां नाका म्हणून जेंच्यांनी विचार केल्लो आसा ते आमकां वोट मारतले आनी ते आमकां वोट मारताय बी. तुम्ही बस्तीतली वोट आमकां अजिबात नाका, ती दुसऱ्या पॉलिटिकल पार्टीक मारा, तांकां व्हडलें करा. आमचो लास्ट एकूच हें आसा हांकां सांगपाक की आतां तो खुबशे गजाली उलयलो, म्हाजेर उलयलो की हांव ग्लास घेवन बसता रातचो. आतां तो ग्लास तेणी खंय पयलो, कोणें ताका दिलो म्हाका खबर ना. तो कुंडली काडटा म्हणटा ती कुंडली भायर काड, तुमचें कितें करपाक जाय आमी डायरेक्ट रिएक्ट जावन तें करपाक शकना आनी आमकां तें करपाचें ना. कितें करपाक जाय तें सिस्टमॅटीक जातलें. 1.5 वर्स उरला, 2027 सरकार जातलो, आरजी त्या सरकारान आसतली, तेन्ना मेळोया 2027. तेन्ना आरजीचो रुद्रावतार कितें आसा आनी रौद्र रूप कितें आसा आनी मनोज परब कितें करपाक शकता पळय तें 2027 कळटलें. खुबशे गजाली मनान दवरलेले आहा, ते मनान आसुनी 2032 परतून आमकां निवडून हाडा नाका, पूण 2027 ते 2032 गोंय क्लियर करपाचें, गोंय क्लीन अप करपाचें ह्या घाटया पासून, ह्या मायग्रंटा पासून जे इल्लीगल एक्टिविटी करता, इल्लीगल धंदे करता, आमच्या चेडवांचेर रेप करता, मर्डर करता, आमच्या चेडवांक फारयता, ह्या सगळ्यांचेर एक्शन घेवपाचें काम रेव्होल्युशनरी गोन्स पार्टी करतले. दुसरे पॉलिटिकल पार्टी आमच्या वांगडा आसतले नासतले आमकां खबर ना. आमची ड्युटी आमी करतले आनी लोकांनी आमचेर प्रेशर हाडचो न्हू की आमी कंडिशनलेस आमी युती करपाची, अलायन्स करपाची म्हणून. कंडिशनलेस जावपाक शकना. कंडिशनलेस जर जाली जाल्यार घरान येवन चेडवाचेर रेप जातलो, तो दोळ्यान पळोवपाक रेडी रावा. खेळपाक वयता ते ग्रावंडा वयल्या चेडवाक किडनॅप करता ते पळोवपाक रेडी रावा. घरान येवन मार खावपाक, हे घाटी येवन मारतले तो मार खावपाक रेडी रावा. दारां बंद करून घरान लिपोवन रावपाक रेडी रावा. ही सगळी तयारी तुमकां करची पडटली जर तुमी आमकां कंडिशनलेस युती कर म्हणटा जाल्यार. आमी तें करपाक तयार ना. आमचो BJP होच आमचो गोल ना. BJPक भायर मारप, तेंचो सरकार भायर मारप हो वन ऑफ द गोल आसा. आमचो मोस्ट इम्पॉर्टंट गोल इज आमच्या गोंयकारांक आमच्या गोंयांत ताड मानेन जगपाक, पीसफुली जगपाक, फियरलेसली जगपाक, तेंचे रायट तांकां दिवपाक, तेंचे हक्क तांकां दिवपाक, तेंच्यो नोकऱ्यो तांकां दिवपाक, आमची म्हादय आमकां परत हाडपाक, आमचे कमदात जागे आमकां परत घेवपाक हो आमचो मेन मोटीव आसा.